वेगवेगळ्या शाळा व्यवस्थापनांनी बालरथ कर्मचाऱ्यांक बरे पिडल्यात। हे पिडणुके संदर्भात गोय सरकारान हस्तक्षेप करून शिक्षण खात्या कडेन संयुक्त बसका घेवची युनायटेड बालरथ बस कर्मचारी संघटनेन मागला। अजून बरेच जणांक वेळार पगार मिळना। शाळा व्यवस्थापनान मनमानीपणां चलयल्यात। कांय जणांक कामावयल्यान काडून वडोवपाची धमकी दिवपाचे प्रकारय घडल्यात। 422 वयर बालरथ ड्रायव्हरांच्या पगारात कळाव, तांची जातली पिडणूक आणि तांचे मागणेचेर कारवाय करप हांचो हे मागणेंत आस्पाव आसा। फोंडेचे पत्रकार परिशदेंत संघटनेचो अध्यक्ष शिवकुमार नायकान सांगले। 2023-24 ह्या वर्सा आमी स्ट्रायक केल्लो आनी त्या स्ट्रायकान आमकां सीएमान बरो हेल्प केल्लो आनी सीएमान आमच्यो थोड्यो मागण्यो ज्यो पगाराची एक वाडीची मागणी आशिल्ली ती एक केली। आमकां 2 म्हयने पगार मेळनासली ते आमचो एक प्रश्न सुटावो केलो आनी एवरी इयर आमकां 5% इन्क्रिमेंट केलो। पण आयज विशय आनी प्रॉब्लम जाला असो की गव्हर्मेंटाचो ग्रांट येता तो सप्टेंबराच्या एंडाक येता आनी गव्हर्मेंट एकाच टायमार फूल जो ग्रांट आसा स्कूल मॅनेजमेंटाक दिता तो वांगडाच दिता। तितून गाडयेचे मेंटेनन्स आसता, गाडयेचे इन्शुरन्स आसता, डिजल आसता आनी आमची सॅलरी। हांगा असो प्रॉब्लम जाला की सॅलरी तेंच्या हातीन मॅनेजमेंटाच्या हातीन गेल्ल्या कारणान आमकां टायम टू टायम पगार मेळना। आयज आमचे कितलेशेच गोंयान भाव आसा ड्रायव्हर आनी एटेंडंट आसा तांकां 6 म्हयने 8 म्हयने 10 म्हयने सुद्दां थोड्यांक सॅलरी अजून जावना। हे आमी सरकारा एज्युकेशन डायरेक्टरा कडेन जेन्ना वयता सीएमा कडेन वयता सीएम म्हणटा आमी ग्रांट सगळो एका टायमार घातला। सरकाराचें नोटिफिकेशन आसता स्कूल मॅनेजमेंटाक की तांकां 1 ते 2 तारखे भितर पेमेंट करचो। पूण हे मॅक्झिमम स्कुलां हे कोणूच जे सरकाराचें नोटिफिकेशन फॉलो करिना आनी रेगुलर बसी आमी चलयता, रेगुलर आमी आमची ड्युटी करता। 6:30 आमी बस स्टार्ट मारता आनी 6:30 ड्युटी करपाक आमकां 5:30 उठचें पडटा आनी आमी टायम टू टायम ड्युटी करता पण आमकां पगार टायम टू टायम मेळना। आयज जशें आमी बालरथ स्टाफ आसा तशेंच आमी पेरेंटूय आसा। आयज आमची भुरगीं शिकता, हायस्कुलान वयता, कॉलेजीन वयता, जेन्ना आमकां 6 म्हयने 4 म्हयने जेन्ना पगार मेळना जाल्यार आमच्या भुरग्यांक जे नेसेसरी कितें जाय पडटा भुरग्यांक शिकपा खातीर तें आमी भुरग्यांक दिवपाक अपुरे पडटा। तेका लागून आमकां आमचो डिमांड आशिल्लो, आमची COD डिमांड आशिल्ले, चार्टर ऑफ डिमांड आशिल्ले, तितून आमचो एक डिमांड आशिल्लो की जी आमची सॅलरी जी आसा ती आमच्या एकावंटान येवची आनी तेका हॅरेसमेंट करपाक लागता आनी असो हॅरेसमेंट करता आनी तेका मदींच कामाचो टर्मिनेट करता। अश्यो कितल्योश्योच आमच्यो केसी आसा। आमकां जो ग्रांट सरकार जो ग्रांट सप्टेंबरान दिता तो ग्रांट सरकारान जुनान दिवचो, जेणे करून कितें आहा जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर म्हटल्यार चवथ आसता। आतां कशें जाला जे आमचे गोंयकारांचे सण आसा चवथ म्हटल्यार सगळ्यांत व्हडलो सण, मागीर दिवाळी, बाकीचे सगळे सण आसा पूण आमकां रीण काडून सण करचे पडल्या। तेका लागून हांव सरकारा कडेन मागता की जे तुमी ग्रांट स्कूल मॅनेजमेंटाक सप्टेंबरान घालता तो जुनान म्हणून हांव मागता की हे सगळे बालरथाचे वेगवेगळे विशय आसा ते विशय सुटावे जातले आनी जाल्यार एक आमकां ऑथॉरिटीज ज्यो स्कूल ऑथॉरिटीज आसा तांकां घेवपाचे, युनियनाक घेवपाचे, एज्युकेशन डायरेक्टर आनी एज्युकेशन मिनिस्टर ते मेळोन तो एकी कडेन मेळोन आमकां एक जॉयंट मिटींग घेवची आनी ह्या सगळ्या विशयाचेर जे बालरथाचे वेगवेगळे विशय आसा त्या विशयाचेर सोल्युशन काडपाचें एका टायमार आनी हो बालरथाचो जो विशय आसा जो म्हणजे हॅरेसमेंटाचो हे ते एका टायमार एका जाग्यार सुटावो करपाचो म्हणून आमकां एक जॉयंट मिटींग करपाक तेणें सीएमान टायम